Like, subscribe, and get notified. इश्यूज म्हणजे तुम्ही आता बघल्याच असताना सगळ्यात पाणी भरलं आणि सगळं त्यात सगळं पिड्यार झालं आयज खंय तर तांकां त्यांची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतलेली आसा आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां आयज हांवें मागणी करता आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमच्या सरपंचाक की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आनी तांकां कितें तरी मदलो दिवपाचो इश्यू म्हटल्यार अंदू पावस चड पडलो म्हळ्यार सादारण तुका सांगता आमी शेत ज्या मेरेन करता सादारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडोंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावंक ना ही फर्स्ट टायम फाटल्या एक 30-35 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावंक ना फर्स्ट टायम आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आसा सादारण 40 शेतकरी आहात तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां सादारण वर्साक खर्च जो येता एका शेतकऱ्याक एका शेता फाटल्यान तेचो 50% तरी तांकां नुकसाण जाल्लें आहा 50% सारकें आयज जे शेतकरी आपले मरमर राबतात हांगासर आनी आयज हे हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार उदक कशें हांगा साठलां तें आनी अशें पयलीं अशें जायनासलें आनी आयज तेंचो इतलो लुकसाण पळोवन खरोच वायट दिसता कारण तेंच्यांनी फाटले गेली 2 म्हयने तांकां जे हांगा परिश्रम करचे पडटा शेतांत कित्याक एक कितें तरी मेळचें म्हणून ती स्वताक एक तेंचे कितें तरी एक रोजी रोटी कशी ती दिता आनी आयज मुख्यमंत्र्यांनी आमच्या असेंब्लीन म्हटलेलें की जे कितें फ्लडींग जाल्यार तांकां एक अनुदान दितलें म्हणून ते बी चिंतून दितलें म्हणून सो हांवें ह्या संदर्भात देव आमचो करणे अशी फोन केल्लो हांवें तांकां की अशें एक इन्सिडंट जाला म्हणून सो हांवें ताणें म्हाज्या एक पंचायतीच्या हांवें स्टाफाकूय धाडला थंयसर जी फॉर्मां तो म्हाका उपलब्ध करून दवरता म्हणून सांगला प्रत्येक जे शेतकऱ्यांक जी फॉर्मां फिलअप करून ज्या शेतकऱ्यांची जी कितें शेतां आहात पळय ती सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप करून तांकां एक सबमीट करपाचें काम ही पंचायतीन घेतलेलें आसा तशेंच हांव मांद्रेन पूर्ण जे कितें कोण शेतकरी आसा तेंचे कोणाचे शेतां पिड्यार जाल्लेली आहात तेंच्यांनी अवश्य आमच्या पंचायतीक येवन सांगचें और कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आसा तांकां सांगचें तुमी पंचायती कडल्यान आमी कन्सर्न जे कितें ओवरऑल मांद्रे विलेजीन हो कितलो लोकांचो कितलो लॉस आसा तो पयलीं एक कॅल्कुलेट करून दवरतले त्या अनुसार अशें पंचायत 11 पंच मेंबरांक वचून कितें आमकां मदत करपाक मेळटा तेचेर विचार करून अवश्य आमच्या पर्यंत जे कितें जाय तशें आमी इतर गोश्टींनी सुद्दां आमी मदत करता आमच्या मांद्रे भावांक आमचे शेतकरी सुद्दां एक आमचे तितलेच गरजेचे आसा सो आमचो एक प्रयत्न आसतलो तांकां एक आमच्या पंचायती मार्फत कितें तरी तांकां मदत करपाक. Watch on Herald TV.